Somia Kabutkor, Somia Kabutkor, Krista Kabutkor, Krista Kabutkor, Somia Kabutkor, Somia Kabutkor. Hallelujah. स्वपदवेदारांनी शास्त्राच्या देवा बाप म्हणून तुका उलो मारून आम्ही धीर घेता तुझो पवित्र आत्मा आमकां देव तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक कर आनी अशें तुवें बसयल्लें दायज आमी जोडूशे कर हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनात आमेन. दुश्मनाक खास तुवें लायली तसे आमकां तुजेशी आपोवन मोहिमेवर केली. पहिले वाचप जागोयच्या पुस्तकावयले वाचप आमच्या पुर्वजांक आदी फुडें ते रितीची खबर सापडली. हे परी आपले कसल्या सुपुताचेर विस्वास दवरलेलो ते जाणा जावन तांकां धीर आनी संतोष मेळूंक जाय आसलो. प्रामाणीक मनशाचे तारण आनी दुश्मनाचे निश्चन जातले म्हूण तुजी पोरजां रावताली. कित्याक ज्या कर्तृत्वान आमच्या दुश्मनांक तुवें खास लायली त्याच कर्तृत्वान आमकां तुजेशी आपयली आनी मोहिमेन केली. सुखान तशेंच दुखान भक्त भागीदार जावच्या प्रामाणीक मनशाक भुरग्यांनी मुक्ती यत्न भेटयलो आनी एका मनांतरी देवाचो करार मानून घेतलो आनी थंयचे ती आपल्या पुर्वजांची गितां गावंक लागली. देवाचे उतरले देवाचे वडकार जगा जी पोरचा सरेश्वरान वेचून काढल्या ती खरेच भागी. जी पोरचा सर्वेस्परान वेचून काढल्या ती खरेच भागी. बऱ्या मनशानो सरेश्वरा मुखार संतोषाचे उल्हास सोडा. प्रामाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणी सोडटा. सरेश्वरा आपलो देव म्हूण वळखता ती
आमी विंचून काढल्या. जबाब जी पोरसां सर्वेस्परान विंचून काडल्या ती पोरसां सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात त्याच्या माये मोगाचेर कोण विश्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मोरकांची सोडयतलो, तोच तांकां दुकड्यांच्या काळात नांदून दितलो. जबाब जी पोरसां सर्वेस्परान विंचून काडल्या ती पोरसांगी आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. जबाब जी पोरसां सर्वेस्परान विंचून काडल्या ती पोरसांगी देवान एकजूट केल्या आणि देवानूच बुनियाद घालून बांधलेल्या शाळा तुजो रावतलो. दुसरे वाचो हेब्रेवांक बरयलेले चिठी वयली वाचो. भावा भयणींनो, भावात मुंगी कितें? भावात आमी रावता त्या बऱ्या वस्तूंची खात्री आनी आमच्या पळयोवंक जायना त्या कडेचो पुरावो. भावात लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक परिमाणीत केली. भावाताक लागून अब्राहम दायज कशे आपणाक मेळचो आसलो त्या गांवांत वचून देवाच्या उतराक हलको जालो आनी खंय वयता तें नकळो जावन तो वाटेक लागलो. भासलेल्या देशांत कल्पत आसतसो तो भावाताक येयलो. देवाची तीच भासवणी घेतलेल्या इजाका आनी जाकोबा बराबर तो तंबूंनी रावलो. कारण त्या देवान येवजिल्ल्या देवानूच बुनियाद घालून बांदलेल्या शारांत रावतालो. भावांताक लागून उतार पिरायेन पावलेल्या अब्रामाची बायल सारा आवय जावंक आपली कित्याक देव आपली भासवणी पळयतलो म्हूण तिणें विश्वास घालो. ह्या खातीर मरणाक लागीं पावलेल्या त्या एकाच मनशा जावन मळबा वेल्या मेकेत रायतली आनी मेजून जायनासलेल्या वेळेवेल्या रेवेच्या कन्या परी इतली सतत उत्पन्न जाली. देवाचे उतर हे देवाचे बडकर जागृत रावा त्या रावा. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी न पळत. सर्वेस्पराक Sobesco tuce sobe asu. Luca Polmani Gesù Cristace Shubortman. Adia Baba, voi Baptiste Adishais. Gesù आपल्याशी सांगताले सुपुर्ल्या आईला कसलो दुसको करू नका कित्याक तुमकां आपले राज देवशे म्हणून तुमच्या बापाक खुशी जाल्या. तुमचे कडेन आसा तितले विकून धर्मदान करा. पोरण्यो जावन दिसतात तसल्यो पोतयो स्वर्गान सरण सरना तसलो देवो तुमकां करून घ्या. थंय चोर पावना आनी सासूय खावन दिबाड करिना. तुमचो ठेवो आसा थंय तुमचे काळीज आसतलें. तुमच्या पेंटाक आना
तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवट्यो घ्या आणि लग्न उत्सवांत परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावा. तसल्या मनशा पळय तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळचे ते चाकर लागले. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेटाक बांदतलो, ताका जेवण बसयतलो आनी आपूण ताचे मदें भोंवन ताची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार व तिसऱ्या पारार येता आनी ते ताका तशेंच मेळटा तेन्ना तो चाकर लागलो. हे मात जाणा जाय. खंयच्या वखदार चोर येतलो, तो घराचो दोनी जाणा आसलो जाल्यार दुबाविले तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवन देंवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावा, कित्याक चिंती नसलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वखाणी तुका ख्रिस्ता. तुझ्या भावा भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां सगळे तरेचे भांडपास करून भरवशाची भावार्थाची मनशां जावंक जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जानवायेचें पुस्तक हो लेखक जे कितें आयज आमी आयच्या वाचपान आयकलां हें बरयता हे नव्या पिढीक, की नव्या पिढीक जाणा जावं की तांच्या पुर्वजांनी कशे तरेन तो भावार्थ सांबाळ्ळो, कशे तरेन ती भरवशान जियेली आनी तांच्या जिवितांत देवाचो आदार आनी सांगात पावलो. आनी म्हणून आयच्या वाचपान जानवायेच्या पुस्तकांत जे वर्णन केलेलें आसा ते कशे तरेन देवान इस्रायल गोंयचे गुलामपणांतल्यान भायर काडली, इजिप्तांतल्यान. ती पोरजां देवान आपलें जिवीत पातळून देवाची दाखयलेली वाट चोरली आनी देवान ताका ह्या गुलामपणांतल्यान, ह्या कश्टांतल्यान, ह्या दुखांतल्यान ताका नव्या जिवितांत काडली. म्हळ्यार काना गांवांत, काना देशांत तांकां भितून गेली. तर हेच ते जिवीत तांणी अणभवलें. जी कोण प्रामाणीकपणान जियेली तांकां देवाचो आशिर्वाद फावो जालो. जी कोण वायट तरेन अविश्वासी जिवीत जियेली तांकां ताचें फळ फावो जालें. तांकां शिक्षा वा खास लागली. म्हणून हो लेखक जाणीवपूर्वक आपल्या तरणे पिढयेक त्या वेळाच्या लोकांक आपयता भरवशाची पावलां, भरवशान बरो भावार्थाचें जिवीत शोध. आयज देखून म्हाका पावणी ती सुत्रां आमकां लागू जाता. देवान आमकां जायते बरें केलां, जायते आमी अणभवला आमच्या कुटुंबान, आमच्या समाजान, आमच्या आवय बापाय सांगातात. आनी म्हणून हे देवाचें बरेपण जेन्ना आमी अणभवता, आमची भरवशान भरलेलें आमचें जिवीत जावंक जाय, भरवशान आमी पावलां मारूंक जाय, दुसऱ्यांक आमी धीर आनी घटाय दिवंक जाय. जेन्ना आमी प्रामाणीकपणान जिवंक आमी प्रयत्न करता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद त्या मनशाक फावो जातो. तुजो भावार्थ तुका देवाचो सांगार जोडून घेवंक दिता. भावार्थ आनी भरवशान म्हळ्यार जेन्ना आमी देवाचो सांगार जोडून घेवंक आमी प्रयत्न करता, ताका मानता ते जिवीत आमी जिवंक प्रयत्न करता तेन्ना ताचो आशिर्वाद, ताचो सांगार, ताची मदत आमकां फावो जाता. पूण जेन्ना जेन्ना आमी संवसारीक दृश्टीकोनान जियेता आमी ताचे पासून आमी पयस वयता. आनी म्हणून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत हिब्रूआंक बरयल्ले चिठींत आमकां एक उदाहरण दिलेलें आसा, तें म्हळ्यार आब्रामाचें. आब्राम एक सादारण मनीस जो देवा आपलें जिवीत पातयता, आपले घरदार सगळे कितें सोडून देवान दाखयलेली वाट तो चलता. तो भासायलो देश तो पावोंक ना, पूण देवान ताका सांगलें हांव तुज्या संसदीक, तुज्या वंशावळीक, तुज्या कुळयेक हांव तो देश दितलो. आनी आब्राम ती वाट चलता त्याच भावार्थान, त्या भरवशान करून की देव ताका फटोवचो ना. देव ताका सांगात आनी आशिर्वाद फावो करतलो आनी ती वाट चलता. आनी देवाक बरोबऱ्यान तो विस्वासी रावता, भरवशा करून आपल्या जिविताची पावलां मारता. आनी आमकां तें जापोवंक जे कितें आब्रामाक देवान ताकीद केलें तें इस्रायल प्रजेन अणभवलें, ताच्या वंशबळान, ताच्या कुळयेन अणभवलें, ताच्या पुढचे पिळगेन भुरग्यांच्या भुरग्यांनी तें अणभवलें. आनी म्हणून आमकां जर एकट्याक तेच आपोवणें की
आम्ही विश्वासान करून देवान येवजिला देवान दाखयला ते जिवीत शिव आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानात जेजू आमकां कितें दाखयता हुस्को करूं नाका हुस्को काळजी करूं नाका कसली काळजी करूं नाका हुस्को करूं नाका जे कितें आसा ते विकात आनी गरिबांक द्या विकतेले आमी गरिबांक देवळांत पाठी चलता पूण जेजू म्हणटा हे सगळे जे कितें एकठांय करतात ताका कसली सेक्युरिटी ना धिराण आमी एकठांय केले जाल्यार आमी खंय लिपून दवरता कोण बँकेत कोण घरांनी कोरोनाच्या टायमार जायते मेळ्ळे लोकांक जिवीत काबार जाल्यार लोकांक जे कितें एकठांय करून दवरलें ताचेवर भितर जिवीत वाटोवप आसता आनी म्हणून जेजू म्हणटा अशें ठेवे एकठांय करा जे संवसारांत इबाड जायनात तसले ठेवे म्हळ्यार सर्गीच्या राजाचे ठेवे आनी म्हणून तो सोबीत जेजूची उतरां न्हू जय तुजो कितें जय तुजो ठेवो ते तुजे काळीज तुजो ठेवो आसा ते तुजे काळीज आमच्या जिविताचो ठेवो कोण जेजू खरेंच होय ताचे शिवाय दुसरे वस्तू ती काळीज ना मग आमचो स्वाभाविक आमचे नैसर्गिक आमचे रूप म्हळ्यार आमच्या संवसारांत आमी एकठांय करतात जावं आयच्या दिसाक आमकां जे कितें जाय तें जावं बायलांक कितें जाय तें आतां पावसाच्या दिसांनी आमकां कितें जाय तें आमी आदी फुडें गोळा करून एकठांय करून दवरता आमच्या पुढच्या भविष्याक भुरग्यांच्या काजाराक जाय शिक्षणाक जाय आमी एकठांय करून दवरता पूण गरजेचें आसा तें आमी करूंक जाय अशें ना की सुशेगाद रावन आमकां गरजेचें आसा तें पूण आमी गरजे भायर अशें स्वार्थी जाता अशें आमकां एक हे जाता की आमकां जाय आनी जितकें आमचे कडेन आसा तें आमकां दिसना उणें दिसता आनी आदीक अप्रामाणीकपणा आनी वेगवेगळे तरेन आमी एकठांय करतात अशें एकठांय करता की आमचे काळीजांनी पण आमी सगळे कितें ते संवसारीक कितें आसा तें एकठांय करतात न्हू संपत्ती जावं पैसे जावं प्रॉपर्टी जावं आमचे मान प्रतिश्ठा जावं समाजात आमचे व्हडलीपण जावं न्हू गिन्यान जावं पूण ह्या वरवीं हे सगळे ह्या संवसारांत जेजू सांगता इबाड जातले ताचे वरवीं काय आमकां सासणाचें जिवीत मेळचें ना पूण ताचे वरवीं जेन्ना आमी तेच गिन्यान आमचें जावं आमचो मान सन्मान जावं आमचे संवसारांतलें म्हत्व जें कितें आसा मान प्रतिश्ठा आसा व्हडटेपण आसा आमकां जी पदवी आसा आमचे कडेन इश्टगत आसा आमचे संपत्ती आसा जेन्ना ती आमी दुसऱ्यांक आमी मदत करतल्या जेन्ना ती आमी दुसऱ्यांच्या हिता पासत बरेपणा पासत आमी वापरतल्या तेन्ना आमी जेजू दाखयलेली वाट चलोवंक आमी प्रयत्न करतल्या आनी जेन्ना जेजू पासत आमी हे करता जेन्ना जेजू आमच्या जिविताचो मार्ग जाता जिविताचो ठेवो जाता जिविताचे आमच्या जिविताचो म्हत्वाचो केंद्रबिंदू जाता आमचे जिवीत जाता तेन्ना जेजू पासून जे कितें करता तेन्ना त्या वरवीं आमकां सासणाचें जिवीत आसा ही गॅरंटी आनी म्हणून जेजू आमकां एक उदाहरण दिता कसलें उदाहरण एका चाकराचें जेन्ना एक धनी आपल्या घराक म्हणजे भायर गेला तो आनी जेन्ना घरा पावता आनी तेन्ना ताचो चाकर तो रावता की म्हाजो धनी येतलो आनी ताची सेवा चाकरी करूंक जाय म्हणून अशें उत्सुक्यान रावता तयारीत रावता जागरूक रावता कसली तयारी म्हळ्यार ताची सेवा करूंक ताच्या तो जेन्ना येता ताका तो मान सन्मान दिवन ताच्या आदाराक पावोवंक म्हळ्यार खंयचे वखदार येयल्यार तो ताच्या सेवेक हजर आसा दारार मारल्यार तो दार उक्ते करता आनी म्हणून तो पयल्या पारार दुसऱ्या पारार तिसऱ्या पारार येवन तो सदांच हजर आसा ह्या वरवीं जेजू कितें सांगूंक सोदता अशेंच जेजू आमकां उदाहरण दिता की म्हणून एक धनी जेन्ना आपलें घर राखता चोर केन्ना येतलो हें कोणाकूच सांगना पूण जागृतायेन आमी सगळे सांबाळटले ना आमी म्हणूना 12 वाजता येतलो चोर म्हणून जर महत्वाच्यो वस्तू आमी जागृत रावता तेच भाशेन जेजू हे उदाहरण दिता कितें सांगूंक सोदता की आमी जागृताय कशी दवरूंक जाय कसली जागृताय आमचे लागीं अशें कितें आसा की चोर आमचे कडल्यान चोरून व्हरोंक शकता आमचो ठेवो कोण
देव कोण तुमचो? कोण ना? जेजू. जर जेजू तुझो देव जाल्यार जेजू पासून तुका कितें व्हरू शकता पयस? जेजू कोण चोरून व्हरू शकना, पूण आमी ताचे पासून पयस वचूं शकता. म्हळ्यार आमची वागणूक, जावं आमची उतरां, जावं कर्म्यो, जावं आमची जिवीत, आमकां जेजू पासून कोण तरी चोरूंक शकता. जेजू आमचो देव, ताका कोण चोरूंक शकना, पूण आमकां ताचे पासून कोण तरी चोरूंक शकता, आनी तें म्हळ्यार आमची वायट जिवीत. आनी म्हणून आमी जागृत रावंक जाय, तयारीत रावंक जाय की म्हाका जेजू पासून वेगळे जावंक नाका, म्हाका कोणी जेजू पासून वेगळे करूंक नाका. म्हाका वेगळे करूंक शकता जेजू पासून म्हजी वायट उतरां, म्हजी वायट कर्म, म्हजी वायट जिवीत, म्हजे अक्रिस्ती जिवीत. आनी म्हणून हे जागृत रावंक जाय. जागृत म्हळ्यार म्हाजी उतरां जाणीवपूर्वक उलोवंक जाय, म्हजे कर्म जाणीवपूर्वक, म्हजें जिवीत हांव जें जियेता क्रिस्ती जिवीत जेजून दाखयल्ली वाट हें चलोवंक जाय. हें करतना म्हाका कश्ट आनी दूख आसा, म्हाका जायते त्रास जातलो, पूण हें जेन्ना हांव जियेता, हें जेन्ना ह्या जिविताची हांव पावलां मारूंक प्रयत्न करता, तेन्ना म्हाका खात्री आसा हांवें भिवंक नाका. कित्याक म्हजो देव जो जेजू जावन आसा, देव जावन आसा, ताचे पासून म्हाका कोण वेगळो करूं शकना, ताचे पासून म्हाका कोण पयस दवरूं शकना. तो देव म्हाज्या कडल्यान कोण चोरून घेवंक शकना, तो सदांच म्हाज्या सांगाता आसता. आनी म्हणून जेन्ना हांव प्रामाणीकपणान बरें जिवीत जिवंक हांव प्रयत्न करता, देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा म्हाका मेळटा. आनी म्हणून आयज जेन्ना आमी मुखार बाबा ह्या सेवा धर्मान वांटो घेता, आयज आमी मागोवंक आमकां आपयला. तुरुंगात आसल्यार, बंद कुडीत आसल्यार आमच्या भाव भयणी, ही बंद कुडीत आसलेली भावा भयणां कोण देवाचीच भुरगीं. खरें ताणें कितें तरी चूक केल्या म्हणून ताका संसाराच्या दृष्टिकोनात, समाजाच्या दृष्टिकोनात, राज्याच्या देशाच्या दृष्टिकोनात ताका शिक्षा ती भोगता. ही शिक्षा भोगता म्हणून ती कितें वायट आसा आनी आमी कितें प्रामाणीक आसा सगळीं भायर आसा ती ना. घडये जायतीं जाणां कसल्या तांची चुकी नासतना देखून तांणी शिक्षा भोगता, होय ना? सारकें होय ना? जायतीं जाणां आतां जायतीं जाणां तुरुंगात आसा, जाणी कांय वायट करूंक ना, पूण कसल्या ना कसल्या आरोपा खाल, कसल्या ना कसल्या वायट मार्गान तांकां शिक्षा भोगची पडटा. पूण अशें मनीस आसात जे कितें सगळें वायट केलां, वायट जिवीत आसा, ती भायर मोकळेपणान जियेतात. आनी म्हणून आयज देव आमकां आपयता की जाणा जावं जे कितें बंद कुडीत आसा, तुरुंगात आसा, ती वायट ना, ती देवाची भुरगीं, ताका एक नवी संधी दिवंक जाय. आनी म्हणून जायते याज्ञीक, जायते बरे लोक, जावं सिस्टरी, याज्ञीक, इग्रजमान, जावं समाजात वेगवेगळी संस्था तांचे पासून वावरतात, तांकां तो मान आनी सन्मान दिवप, तांच्या कुटुंबाक, तांच्या भुरग्यांक समाज वायट दृश्टिकोनान पळयता. आनी म्हणून ताका एक नवेपण दिवप, ताका एक नवी संधी दिवप, तांकां तो आदार दिवप की ओके तुमी जे कितें केलां त्या खरें देव जाणा, शेवटी देव न्याय निवारण करतलो ना, पूण आमी न्याय निवारण करूंक नाका. जे कितें तांणी भोगलां, घडये तांची शिक्षा तेणी वायटाक लागून भोगलां, निश्पाप ती शिक्षा भोगता, पूण आमी तांकां आदार दिवप, आमच्या उतरां वरवीं, आमच्या कर्म्यां वरवीं, आमच्या मागण्यां वरवीं तांकां धीर आनी घटाय दिवप, भरवोस दिवप, तांचें जिवीत सुदारूंक आमी प्रयत्न करूं. कित्याक देवाचें राज, ताचे बांदून हाडून देवाच्या राज्याचो वावर म्हणून फक्त संसारात जे आसात, म्हाज्या कुटुंबात आसात, संसारांतल्या सगळ्या तरेच्या मनशांक, समाजात जे शेवटचे देगेर आसात तांकां, सगळ्या तरेच्या मनशांक कसलोच भेदभाव करिनासता. आनी म्हणून देव आयज आमकां आपयता. तशेंच आयज राष्ट्रीय तरणाट्यांचो दीस मनयता. आमच्या तरणाट्यांक जेजूचो उजवाड फावो जावं, कित्याक आयज ह्या 21व्या सदीक जायतीं संवसारीक आमकां उलोवणी आमकां फावो जाता. संवसार आमकां उलयता, कित्याक आयज इतकी प्रगती जाल्ली आसा, इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स आसात आमचे कडेन, नवीन नवीन संशोधन, नवीन नवीन वस्तू आमच्या हातांत आसात. आमकां दिसता हे संवसार म्हळ्यार कितें, पूण जेजू म्हणटा हे सगळे एक दीस नश्ट जातात. थोडे दीस फाटीं ह्या दिसांनी आमी अश्यो घटना घडलेल्यो आसात न्हू, उत्तर काशी आनी पळयल्यार 40 सेकंड, फक्त 40 सेकंदात ताको गांव उरलो आसा न्हू. थोडे दीस फाटीं एक टिचर
दिसभर शाळा कार्यक्रम असतो भुरग्यांचो सगळे खुशालकायेन सहभागी जावन घरा वयताले गाडी आयली नोकरी जाली आसली आनी म्हणून हे जिविताची संसार जिविताची गॅरंटी ना पूण अशें न्हू गॅरंटी ना म्हणून आमी सुशेगाद ना आमी जागृतायेन जिवंक जाय जागृतायेन आनी तयारेन जिविताची पावलां मारूंक जाय आनी जागृतकाय म्हळ्यार म्हाजो क्रिस्ती भावा आनी क्रिस्ती जिवीत हे क्रिस्तीपण हें सोडून दिवंक नाका आनी म्हणून भरवशा करून जे कितें म्हज्या जिवितांत बरें आनी वायट घडटा तातूंत देव म्हाका आदार दिता हेच जाण आसा हांवें दर दिसा प्रयत्न करून देवाक मानता तें जिवीत जसो आब्रामचे जेजूचे शिस्त उण्या भावार्थाचे कालते मागच्या भाशेन पूण तांणी जायत्यो चुकी केल्यो जायते वेळार तो जेजू तांकां धीर आनी घटाय दिलो न्हू आनी उपरांत ते घटायेन आनी भावार्थान भरवशा दवरलेले मनीस जाले आनी देखून आयज आमी हांगा एकठांय जाल्यात तांच्या भावार्थाक लागून ना तांणी वेगवेगळे देशांनी वेगवेगळ्या जाग्यांनी वचून जेजूक परगटले आयज जेजू आमकां आपयता असलीच परगटणार दिसा सगळ्या तरेची काणपासां आमी करून घेवंक जाय आमचे मदीं जो मतभेद आसा जी आमची झगडी झूज आसा ती सोडून घेवंक जाय आमचे वैयक्तीक मत आमी बाजू करून निस्वार्थीपणान आमी क्रिस्ती वर्सा जेजूचे पाठ्याकार कशे एक भारतीय कशे न्हू देशाचे नागरीक कशे आमी जेन्ना एकजुटान आनी एक मनान आमी जियेत जाल्यार तेन्ना आमचे जिवीत दुसऱ्याक उजवाडाचे पंथी जातले दुसऱ्यांच्या जिवितांत उजवाड हाडटले दुसऱ्यांक वाट दाखयतले तांच्या काळोखी जिवितांत असली मनशां जावंक काय जेजू आमकां आपयता आनी म्हणून आमचे मदें सगळे तरेचे बांदपास करून आमी भरवशान आनी भावार्थाक भरलेली मनशां जावन ह्या दिसाक आमकां देवाची कृपा मागुया आमचो भावार्थ करूया सत्संग देवा बाबा सदा तुमच्या आसनारा आनी क्रिस्ताच्या शाळेत आमच्या सोनिया पवित्र आत्म्याचे सांभाळ आमकां प्रयत्न करलो पोस्टर आनी पोस्टर ताका उत्साह जोडलो तोमेला ताका दिलो तोमेला केलो तशें सांगला तो जालो सदा चडलो स्वर्ग देवा बाबाच्या आसनारा तेच्या जीवनाची संस्कृती केलो सन्मानता पवित्र आत्म्या ताका सोदे लोकांचे आपल्याचे पोसले पुरुषाचे अंतर साधनाची शिकली आमेन आमी आमची मागणी विश्वासान देवाक करूया स्वर्गीचे बाबा आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले गोचे देवाचे भावार्थ दवरून परवशाची मनशां जावन शिकोवन तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता तुझ्या भुरग्याची नागरी दया वेळ बाबा आमच्या सरकारी राजकीय आणि सामाजिक मनशांनी जेजूची शिकवणी प्रमाणे स्वतः नीती आणि मोगान आपल्या जबाबदाऱ्यो चलोवन आनी हे करपी आमचो समाज नवो करूंक वावरून तांकां तुजी जाणवाय दी म्हूण मागता तुझ्या भुरग्याची मागणी दया ही मागणी मोगाळ बाबा रंगभूमीत आसलेल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुसपलेल्या आमच्या भावा भयणी आपले जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरून तांकां तुज्या काळजा मनाची कोर म्हूण मागता तुझ्या भुरग्याची मागणी दया ही मागणी कन्मळा बापा बंदभूमीत वावर करतल्या तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री ह्या हिसाबान आपकुशीन वावर केल्या जेजू भाशेन सेवा करतना खालतीकाय आनी धार्मिकाय वावरून तुजी कृपा ताका दी म्हूण मागता तुझ्या भुरग्याची मागणी
जेजूक आमचो सोडवंतार म्हूण ओळखून पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. परस्पर विसराव आमच्या काळजात असलेली मागणी आम्ही प्रार्थना करूया. बोधया चला बाबा, सगळे तरेच्या पानकांतल्यान आनी पातकांतल्यान सुटून आमी जेजून दाखयलेली वाट चलोवप. थोडीशी मागणी तुजे मुखार उबारल्या, तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन.
समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून आमकां फाव केलेले गुणांकार देव नासता आणि जेजूची कूड आणि रगत आम्हा समजता पवित्र आत्म्यान एकठांय करून अमृताय मागता सर्वेश्वरा केंद्र तुमचे विस्तार तुझे कोण सगळे सुदास कर आणि रिव आमच्या भागवण बापा डेरिक आमच्या गोळी बाबा आणि सगळ्या यातिकी वर्गाप्रवतीला प्रतिमुखान वाढे सर्वेश्वरा तुझ्या चाकरा मोती आणि कार्मेलींची काकूर कर तांका या संसारात देव आपण मिळाय तशी पवित्र स्नानावर जेजू बराबरती मेल्या तशीच ताची बराबरती पुनर्जीवनचा पुनर्जीवनाचा पर्व सोडून मेल्या त्या आमच्या भावनांची काकूर कर तांका तुझे स्थिती मेल्या समजता आणि तुझे कजोळीत मुखामुखावर पावतो आम्हा समजताची दया कर म्हणून मागता आमकां बरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवान सुजेती चुकोती भाग्यवान धर्मता भाग्यवान शूट भाग्यवान अँथोनी भाग्यवान फ्रान्सिस भाग्यवान लॉरेन्स आणि सर्वकालीन कामांच्या सगळ्या भक्तांबरोबर शासनाच्या सुद्धा आमकां तांची सांगता तुझी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ताच्या उद्धारावरवी त्या जेजूवरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू धार पवित्र आत्म्याच्या एकूण सर्ववेदार बापा सर्वधनानी वैभव तुका शासनाच्या शासना सुंदरशी आज्ञावंतरून त्याने शिकवलेले प्रार्थना भावाचा भरोसा करूया आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य येवो तुझी खुशी जगात सदा अशी संसाराचा आणि आमच्या सर्वकाराचा प्रभू आणि आमच्या शेतकऱ्याला गोष्टा तशी आमची बापा बोलस आणि आमच्या गाणे बोलला उन्हाळ्यातल्या आमच्या सर्वेश्वरा सर्वायरत्य आमकां दया करून या जीविता सर्वच काही शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या स्वतंत्र जेजू ख्रिस्ताच्या आम्ही भरोशात रेखता तर आमकां जीवदार काढून सर्पांती सुटय आणि सराकांतांती वाटय कित्याक राजसती पदवी आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासना सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या आत्ममध्ये तुमकां शांती दवरता आणि तुझी शांती तुमकां दिता आमच्या बातकांचे प्रयत्न तुझे कोण सभेच्या भावाचे दिश्ट आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि दुसरी काय कोणाला सांगा तुझो चेत आणि राज वचवलेला आहे शासनाच्या शासना आमेन सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सभे असो आम्ही एकमेकांना विचार काय तुमची शांती छेडी संसाराचे पाप काढलेले आमचे कौतुक कर देवाचे छेडी संसाराचे पाप काढलेले आमचे कौतुक कर देवाचे छेडी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दे हीच देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात मग बाबून सुची तुझी देवाचो शोध आमचो संबंध आमच्या जीविताचो ठेव आपणाक जोडून घेऊन आपणाक आमच्या जमिताच्या काळजात ठेवा आमकां आमंत्रण दिता या जेजूच्या सगळे आम्ही सुभागी सौम्य आत्म्याने मोजवेदराच्या मुखापान फलाचे करून Kinar
मागुया. मोगाळ बाबा, तुवें संस्कार दिलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेता. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी तिरायणचे ते आमी मागता आमच्या सोनिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्व दाते बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेत तुमकां धाडटा. ईसाची